आमचे यूथ जे आसा गोंयचे यूथ जावं ते खंयच्या रिलिजनाचे हे छावी नायक तुजें नांव कितें बाये हाजिया जावं चर्चिल म्हणजे सगळे धर्माचे जे यूथ आसा जे आवय बापून ताका शिकयल्लें आनी तांकां खंय तरी आपल्या पांयार उबे रावपाक जाय आशिल्लें गव्हर्मेंट जॉबाक कितें खूब ट्राय केलो गव्हर्मेंट जॉब तांकां मेळना खंयच्याच डिपार्टमेंटान ताची इंटरव्यू जायना तांकां कॉल लेटर येना म्हणून फ्रस्ट्रेट जावन खंय तेणी खंय खंयच्या तरी फ्रेंड्स ग्रुपांतल्यान ते एक मेसेज आयली की देर इज दीस ब्रदर एंड सिस्टर दीस कपल ब्रदर एंड सिस्टर अरविंद खोप एंड मीना खोप who says that she is a skin specialist. Her office, her clinic is just next to the Mapsa police station. सारखे डॉमिनोजाच्या वयर जे काही हे पळय सांगपाक पडटा आतां म्हापसा पुलीस स्टेशन जे आसा पळय तें डॉमिनोज म्हणून आसा पळय म्हणजे तिजो थंय वयर हाजें ऑफिस आसा हू क्लेम्स टू बी अ स्किन स्पेशलिस्ट मीना खोप हू इज इन्वॉल्वड इन अ जॉब स्कॅम अलॉंग विथ अ ब्रदर अरविंद खोप who is right now is in Bahrain and she is very much in Goa in Saligaon. Now let me tell you, 3 महिने पयले खंय हांकां खंय तरी एडवर्टिजमेंट दिसती पडलें आनी हांकां थ्रू फ्रेंड्सान सांगलें खंय बेकार आसा आनी तुमचे आनी कितले फ्रेंड आसा पळय तांकां हाड Bahrain जॉब आसा म्हणून Bahrain जॉब आसा थ्रू दीस मॅन खंय दे केम टू नो दॅट Bahrain जॉब आसा गर्ल्स वर टोल्ड दॅट यू ऑल विल बी एम्प्लॉयड एज सेल्स एक्झिक्युटीव एंड युअर पेमेंट विल बी नथिंग लेस दॅन 95,000. एम आय रायट मॅडम? दुसरे म्हणटा पळय चर्चील भुरगे आसा पळय कल्पेश बोमा साकून आयला तो बरो भुरगो यो रे कल्पेश ह्या भुरग्याक न्ही खंय सांगलें तुमकां ड्रायव्हर म्हूण जॉब दिता आनी तुमची सॅलरी वील बी नथिंग लेस दॅन 80,000. चेड्यांक 80,000 चल्याक न्ही 95,000 म्हळ्यार चुनो लायलो कितें केलें तांकां सांगलें फॉर्मेलिटी करपाक जाय पेपर वर्क करपाक जाय विजा करपाक जाय आनी तांचे कडल्यान लाखांनी पयशे खाले. आतां हेंच्याच कडल्यान अरावंड 40 लाख खाल्ले आसा. आनी एक चली आसा तिका येवपाक जावना तिका जाल्यार 8 लाख ताका कितें जॉब दिता म्हणून न्यूझीलंड धाडटा म्हणलें ताका आनी ताका 8 लाख घेतले आनी ताजे पयशे कांय ना. आयज हो फरार जावन गेल्लो आसा बारेन. स्कॅमस्टर ते सोड पूण गोंयन गोंयांत आसा सालिगांव. वेन दे कॉल्ड मी छावी कॉल्ड मी आय आस्क्ड द फर्स्ट क्वेश्चन इज did you all go to your respected police stations and did you all do complaints because somebody is from Kepe, somebody is from Kucharen, somebody is from Saligaon, somebody is from Boma, somebody is from Kalangut, Kolwale, Saligaon, Kepe. So आख्खे गोंयचे जे आसा पळय इतलेच ना आतां जायते आसात भुरगे. But I told him immediately come today in the evening because I will be addressing a press in at Azad Maidan. You will come because she was almost crying in the morning. I said you don't worry, I will stand, I will raise this issue because सगळ्या कडेन गेल्यार खंय कोण तांकां कानार मनार घेना खंय. अरे आयज ह्या भुरग्याक न्ही हें कित्याक करपाक पडलां कित्याक आयज गोंयांत जॉब जे आसा गव्हर्मेंटाचे आमी सदांच सांगता स्कॅम चालू आसा. लाखांनी पयशे 40-50 लाख तांकां दिवपाक जायना म्हूण आतां वायट दिसता म्हाका एक विचारलें बायगो तुवें ताका लाखांनी पयशे खंयच्यान अरेंज केले तुका जॉब ना तूं आतां यू आर जस्ट आउट यू आर पास आउट स्टुडंट कॉलेजींतली तुमी आतां पास जाता तें आसा तर तें म्हणपालें फॅमिलीक सपोर्ट करपाक जाय कितें इंडिपेंडंट जावपाक जाय 95,000 मेळटलें म्हूण मॅडम आमी कितें केलें आपूण जाल्यार म्हणपालें लोन काडलो. आतां पळय ह्या भुरग्याक लोन काडून ते स्कॅमस्टराक पयशे खावल्या आनी अशें न्ही आं तांणी हें पळय चर्चील पळय ह्या भुरग्यांनी म्हाका सांगलां तेणें सांगलां की थोड्यांनी खंय आपल्या आवयन खंय जॉब मेळटा इतना मिलेगा 80,000 मेळटले म्हणून खंय कोणाच्या आवयन खंय सोरपोडी विकल्यो कोणाचे खंय भांगार विकले कोणाची कांकणां विकली कोणाची सेवींग आशिल्ली. इट इज नॉट दीस आर हाय लेवल पॉश भुरगीं न्ही ही पॉश भुरगीं न्ही लोन काडून तांच्या आवय बापायनी हे पयशे भरिल्ले आनी हें जें आसा हाजो गोखंडचो सम्राट म्हणून आसा तो खंय कितें सांगता आपले कोणा कडेन वळख आसा म्हणटा रे आपले PSI कडेन वळख आसा आपूण व्हडले MLA वळख आसा आपूण तुमकां सारको शिकयता तुमी कितें करा जाय तें करा अशें आपूण शापत सांगता. कित्याक कोणाचो हाड SP सर रायट. नाव दीस पर्सन इज डायरेक्टली दिस वन्स हजबंड मीना कोप्स हजबंड यू ऑल विल फायंड वेर इन सालिगांव हू इज ओपनली गिविंग धमकी टू दीस पीपल कितें जाय तें करा. SP म्हज्या बोल्सांत आसा MLA म्हजो वळखीचो PSI म्हजो वळखीचो कांय तुमी करपाक शकपा ना तुमी जाय तें करा. वेन देर इज अ ट्रान्जॅक्शन मनी गिवन बाय दीस पीपल ऑन GPay थ्रू चॅक्स it amounts to proof evidence and there is no harm. When they went it seems to one police station in Savard then they were told to go to Kepe. When they went to this police station they told them go to your respective police station. They are only going to police stations and today I told them finally go to Mapsa. Tijar ghala पहिले Mapsa police station they refused to take this matter. घेवपाचे आमी घेवपाना म्हणून सांगलें पुलीस सांगता की तांकां तुमी शिकलेली भुरगीं जाता तुमी इतू कित्याक पडलें
अरे तुमचे कडेन पयशे आसा 40-50 हजार लाख भरपाक ते गव्हर्मेंटाची वर्दी घालपाक तेंचे कडेन नाशिल्ले गरीब भुरगीं म्हणून आवय बापायन फीज मेळटा म्हणून कित्याक ऑल नो देर आर जॉब्स प्लेसमेंट जाता कितले तरी एजंट आसा हू आर टेकिंग मनी एंड सेंडींग फॉर मेडिकल विजा पर्पज सगळें करता विजा देखून तुवें कितें सांगलां बाबा म्हाका इतलो फ्रॉड दिला की तांकां हें घालून इतले एडीट करून ती सांगतली सो आय फील पुलीस आणि होम मिनिस्टर बाबा प्रमोद सावंत मातशे कानार मनार घे हे कानार मनार घे ही जी मीना कोप म्हणून आसा हू सोईंग असेल एज अ डॉक्टर स्किन स्पेशलिस्ट इज इन सच अ थिंग हे दोतोरांनी जालां कितें हे दोतोरांक पयशे पावना काय म्हणून हे दोतोर सगळे असले जाल्यार कितें जॉब स्कॅमात भितर वचपाचें अरे कितें चल्लां कितें दोतोर मुगो रिस्पेक्टेड बी टेक्युअल एज गॉड अँड शी इज इनवॉल्ड इन दीस अँड शी इज गिविंग धमकी जाय ते करात ताचो गो सांगता SP बॉल्सांत आसा आनी वो खंय बारीन आसा चॅक्स आमच्या कडेन आसा पयशे दिल्या वो ना ते ट्रान्झॅक्शन आमचे कडेन आसा ताका धरात तो मेळना हेज्या घरा वचा बिकॉज ते बोथ स्कॅमस्टर्स ते बोथ इनवॉल्ड ते पळय अशें घालतात खंय ती ते पळय अशें घालतात पळय भयण मीना कोप भाव अरविंद आनी हांव दुसरो भाव न्हू गो बट तो तेजो भाव आनी अशें म्हणून सांगतना जाता की आमी ताका वळखयत ना आनी आमी सांगले So now when they went to the family also to meet the mother, to tell the complaints, they are also refusing. I am not interested in that. हांव म्हणटा the respected police stationाक जे गेले आनी कंप्लेन दिली आसा इन्क्लुडींग द सायबर न्हू हय सायबरान सुद्दां आमी ऑलरेडी सायबरान तुका कंप्लेन दिल्या बट हेजेर कांय जावना 3 म्हयने जाले कांय जावना सो नाव आय वॉन्ट द पुलीस टू प्रूव दॅट दे आर नॉट इनवॉल्ड इन दीस स्कॅम्स पुलीस शूड शो दॅट दे हॅव नॉट टेकन हफ्ता फ्रॉम एनी वन और मनी फ्रॉम एनी वन टू सेटल दीस हार्ड अर्न मनी लोन काडलेलो स्टुडंट लोन काडलेलो भुरग्यांचो तेंच्या आवयचे भांगार बीन घालून तांचे एस्तात ना आनी वयल्यान बेकार आनी पयशे गेले आवय बापायचे आयकपाक पडटा वयल्यान शिकलेले भुरग्यांक कांय धाडलेले आसा हांव मागता होम मिनिस्ट्री कडेन हांव मागता पुलिसां कडेन प्रत्येक पुलीस स्टेशनाक खंय खंय जॉबाक लागून हेणे मेळ्ळा पळय ह्या दोगां भाव भयण्यांनी हेंकां धरून हाडूंक जाय गेट एट मीना फर्स्ट बिकॉज शी इज ऑल्सो इनवॉल्ड शी इज हियर ओनली आनी तांचे कितें आसा पळय ड्यूज ते फारीक करपा जाय आनी तिका कितें आसा ती सजा दिवपाक जाय कित्याक असलेच तुमकां खबर आहा असलम मकानदाराचे हांवें मॅटर घेतिल्लो असलम मकानदारान कितले जाणांक चुनो लावन गेला नॉट ओन्ली इन सावथ गोवा येस इवन खंय खंय अर्जंटिना म्हणटा ते बायलेन म्हाका एक कॉपी धाडल्या पुलिसांक कंप्लेन दिल्ली ट्रान्झॅक्शन आपूण इतले लाख ताका धाडिल्ले आपणाक तो भायर धाडटा म्हणून आनी म्हाका नॉट चिंचिनीच्या लोकांनी कितले येवन सांगिल्लेले आसा कितले म्हाका तेणी दाखयल्ले आसा जॉब दिता म्हणून तेजे तो भुरगो सांगेचो ताका कोटेली बिस्कीट दिली हे दवर म्हणलें तेजे कडल्यान पयशे घेतले कोर्साक धाडटा म्हणलें कांयच ना असल्या मकानदाराचें कांय जावना हेंचेंय कांय जावना आय एम गिवींग सम टायम टू पुलीस नाव प्लीज टेक दिस बिकॉज आय एम गोना फॉलो विथ असलम मकानदार इट्स नॉट दॅट आय हॅव गिवन अप आय एम ट्राय टू टेल PI चव्हाण बाब तुझ्या कडेन आयिल्ले आनी यू हॅड प्रॉमिस्ड मी दॅट यू लूक इन टू द मॅटर यू हॅड टोल्ड मी एक फावटी अशीच मॅटर जाल्ली प्रतिमा आपूण ताका उबारून हाडिल्लो म्हणून कित्याक तो स्कॅमस्टर म्हणून आख्या गोंयच्या लोकांक खबर आसा सावथाक सगळ्यांक खबर आसा आनी कितेंय सांगल्यार निमतां दिता कोण भयणीची चली बरी नाशिल्ली कोणाक ऑपरेशन केलां RTI काडल्यार तुका मेळटलें ऑपरेशन कांय ना आपुणूच कट मारता आपुणूच कितें शिवता आनी एक्सक्यूज दिता सगळ्या लोकांचे ट्रान्झॅक्शन जे केल्ले आसा पळय असलमान मकानदारान तशेंच ह्या मीना खोप आनी अरविंद खोप तांकां म्हाका दिसता दे शूड बी बुक्ड एज सून एज पॉसिबल गव्हर्मेंट शूड शो दॅट यू आर ऑफ द यूथ लज दिसता आयज आमची गोंयची भुरगीं मरे ती यूथ मरे ही कोण रे ही गोंयकारां आमची बापडी भुरगीं तांचे आतां लायफ स्टार्ट जावपा आशिल्लें दे वॉन्टेड टू बी ऑन दॅर फीट इंडिपेंडंट आनी तुमी जॉब दिना म्हूण भायर वचपाक केल्लें आनी आयज तांकां पळय फटयल्लें जालां आनी फटयलां आनी तुमी युथाक न्ही हें दिना अरे यूथ इज द फ्युचर मॅन यूथ इज द फ्युचर ऑफ टुमॉरो इट्स अ शेम डिसग्रास टू दीस सरकार disgrace that they cannot give justice to our own youth. Then what do you expect them to do? Portuguese passport and then to go? हेजेर हांव निशेध करता आनी मागता हांकां दोगांयनी जाता तितले बेगीन हाडून अरेस्ट करचें म्हणून आय वॉन्ट एटलिस्ट चाबी यू टू स्पीक ऑन बिहाफ ऑफ ऑल ऑफ दम तूं मातशें उलय हेणे एक्चुली हो म्हाज्या फ्रेंडाचो तूं मेळ्ळो म्हाका एक्चुली सो तेणें म्हाज्या फ्रेंडाक सांगलें की गोंयान सो वेरी वेकन्सी आसा तूं ड्रायव्हराक एप्लाय करता जाल्यार कर म्हणून सो तेणें म्हाज्यो मीन्स युस्टीन आसा ताका सो हांवें ताका सांगतालें सी म्हाकाय बीन आसल्या पळय रे आमी हांगा काय जॉब मेळना कितें करतली म्हणून सो तो म्हणपाक आसा पळय एक वेकन्सी आपल्या अरविंदान सांगला तूं ट्राय करता जाल्यार कर सो तेणें म्हाका ताचो नंबर दिलो अरविंदालो सो तो म्हाका सांगपाक लागलो 95K सॅलरी आसतली आनी तुका स्टार्टींग 80,000 भरपा पडटलें म्हणून सो हांवें ताका सांगलें ओके हांव 80,000 भरता आनी कांय भरपा नाका आसतलें मरे म्हणून सो हांवें 80,000 ताका बोललें आनी मागीर हो म्हणपाक तुका इमिग्रेशनाची पे करपा पडटलें इन्शुरन्साची पे करपा पडटलें अशें करून करून तेणें 1,50,000 म्हाजे कडेन घेतले
सो आफ्टर टेकीन मोबायल 50,000 न्हू मागीर ताका हांवें सांगलें सी पळय तूं करता जाल्यार कर आतां म्हाजें आनी म्हाजे कडेन पयशे दिवपा जायना सो हांवें ऑलरेडी लोन काडला आनी म्हाज्यान काडपा जायना सो तूं करता जाल्यार कर ना जाल्यार म्हाजे पयशे रिटर्न दी तशें म्हणनाका ताणें म्हाका ब्लॉक केलो सो ताणें म्हाका ब्लॉक केलो म्हणटकीर म्हाजे कडेन कांय ऑप्शनूच ना की हांव ताका खंय सोदतलें आनी कितें करतलें सो मागीर ताणें म्हाका एकदां फेक आपली टिकेट धाडलेली की आपूण सी ताणें म्हाका कितें सांगलेलें तुका टिकेटीचे पयशे आनी विजाचे पयशे तुका पे करपा पडटले बिकॉज जेन्ना आपूण सुद्दां भायर गेल्लो ताणें आपले पयशे आपूण पे केल्ले आनी थंय पावतकीर कंपनीन आपल्या विजाचे आनी टिकेटीचे पयशे दिले म्हणून सो मागीर हांवें कितें केलें ताका सांगलें म्हाका कितें प्रूफ धाडसी बाबा तुवें ऑलरेडी तुजे पयशे पे केला काय ना ते सो ताणें म्हाका एक टिकेट धाडली ट्रॅवलर्सान ट्रॅवल एजन्सीची आपूण आपले पयशे पे करून गेला म्हणून सो ती म्हाजे कडेन टिकेट आहलेली मागीर हांवें कितें केलें तें टिकेट तें नांव पयलें ट्रॅवलर्सान आनी ताका कॉल केलो ती एक्चुली एजन्सी आसा ती शिवोलीम आसा सो ताका कॉल केलो आनी ताका सांगलें सो एंड सो मनीस तुजी थ्रू टिकेट काडून बॅरीन गेला सो एंड सो म्हयन्याक ऑगस्ट म्हयन्यान गेल्लो तो आनी हेजे आमचे वांगडा फ्रॉड केला ताणें भायर रावन केला बॅरीन रावन हांवें ताका लास्ट पे आसा तो डिसेंबर 31 केल्लो 4,500 लास्ट पेमेंट आशिल्लो म्हाजो सो हांवें ताका कॉल केलो आनी कॉल करून ताका सांगलें सो एंड सो केलो कोणें तेगे टिकेट बूक केलो ताचो म्हाका पयलीं नंबर दी सो तो म्हणपाक आपूण नंबर दिना मागीर तूं म्हणली टिकेट कशी बूक करून धाडली सपोज तुजे कडेन कांय डिटेल्स ना जाल्यार ताणें मागीर म्हाका हांवें ताका सांगलें सो तूं टिकेट डिटेल्स अशें सांगना जाल्यार हांव पोलिसांक येता आनी तुज्या दारान येता म्हणून सो ताणें म्हाका एक सनी म्हण त्या मनशालो नंबर दिलो सो ताका हांवें सनी कॉल केलो आरे सो एंड सो मनशाल तूं टिकेट बूक करून ताका धाडलेलो काय म्हणून तो म्हणपा लागलो पयलीं ना म्हणपा लागलो मागीर ताकाय बीन हांवें सेम धमकी दिली मागीर म्हणपा लागलो हय आपल्यान धाडलेलें सो तेणी म्हाका आनी एकले मनशाल नंबर दिलो तेजें नांव कवीश धुरी म्हणून तो आमच्याच ग्रुपांतलो बट आतां हांगा प्रेजेंट ना सद्या सो तेजे नंबर दिलो म्हणटकीर हांवें ताका कॉल केलो सो एंड सो मनशान अशें केला तूं ताका वळखता तो म्हणपा लागलो पयलीं पूण ना वळखना म्हणपा लागलो ताका अरविंदा म्हण ताका पूण वळखना सो मागीर सांगपा लागलो हय आपूण ताका वळखता तेणें आमच्या वांगडा अशी स्कॅम केला आनी तो आमच्याच पयशे खावन गेलो म्हणून सो त्या टायमार म्हाका हेंच्या सगळ्याचो नंबर मेळ्ळो की आनी इतली जाण बाबा ह्या ग्रुपान आसा म्हणून आनी एकलो चेडो जरजात म्हणून तो तेजे वांगडा भायर गेल्लो तेजे वांगडा काम करपाक गेल्लो बट थंयच्यानसून तो पळोवन येयलो तोय बीन आतां सद्या प्रेजेंट ना येवना तो ताका आमी आपयल्लो बट तो येवना सो ताका तेजें लोकेशन ओर तो खंय रावता ते सगळे डिटेल्स खबर आहा हय आफ्टर दॅट मागीर कितें जालें हें जालें म्हणटकीर आमी आतां सगळे ग्रूप मेळ्ळान आमी म्हणल्यार आतां सायबर क्रायमान कंप्लेन घालया हे भुरग्यांनी अर्द्यांनी पयलीं घातलेली कंप्लेन सो तेंचेर कांय तेंच्यानी एक्शन घेतलें ना जस्ट ते कंप्लेन करून थकले मागीर आमी न्यू ग्रूप मेळ्ळे न्हू तांकां सो आमी परत सायबर क्रायमान फर्स्ट कंप्लेन घातली ऑनलायन सगळ्यांनी सो हांवें कंप्लेन घातली म्हणटकीर म्हाका सायबर क्रायमाच्यान कॉल येयलो हांगा रायबंदर सो हांव रायबंदर गेला आनी तेंकां सांगलें पळय सो एंड सो अशें अशें आसा आमचें अशें अशें जाला सो तेणी आमचे फर्स्ट आयकॉन घेतले तुमी कित्याक पयशे दिले कोणें दी म्हणून सांगलें ते सांगपा लागले आमी ताका सांगलें सर पळय हांवें पयशे दिले ते दिले आतां आमच्या वांगडा अशें जालां आमी कितें करूं तो म्हणपा लागलो तुवें ज्या जाग्यार हांव ट्रान्जॅक्शन केल्लें त्या जाग्यार म्हणपा लागलो तूं वच आनी थंय पोलीस स्टेशनार कंप्लेन कर सो हांवें एप्लिकेशन ड्राफ्ट केलें आनी हांव सावड्ड्या पोलीस स्टेशनार गेलें बिकॉज हांव सावड्ड्या रावता सो थंय पोलीस स्टेशनार गेल्यार ते कितें म्हणपा लागलें तूं म्हणपा लागलें तुजो एड्रेस आसता केप्यां पोलीस स्टेशनार पडटा सो तूं केप्यां वच आमी हांगा कांय करपाक शकपा ना इवन तुवें ट्रान्जॅक्शन हांगा रावन केलां बट तूं केप्यां पोलीस स्टेशनार वच सो हांव केप्यां पोलीस स्टेशनार गेलें सो तेदो म्हळ्यार म्हाजी जी ऑनलायन जी कंप्लेन घातलेली ती थंय ट्रान्सफर जाली सो तो म्हणपा लागलो आमी कंप्लेन घेयना तुवें सावड्ड्या रावन केला तूं सावड्ड्या वच हांवें तांकां सांगलें पळय सावड्डेच्यान म्हाका हांगा धाडला तुमी कितें करता तुमी म्हाजी कंप्लेन घेता काय घेयना हांव कितें करूं सो लेटर ऑन तो ताणें मागीर रायबंदर PIया कॉल केलो सर्वेश म्हणटा ताका आनी ताका सांगलें सो एंड सो अशें येयलां हांगा कितें करूं आपूण तेणें कितें सांगलें तेजी कंप्लेन थंय रजिस्टर जाली न्हू हांगा रायबंदर सो ताका रायबंदर धाड सो हांव रायबंदर गेलें ते पोलिसां कडेन आनी तांकां सांगलें तेणें म्हाका विचारलें अशें अशें आसा हांवें ताका सगळें सांगलें आमचें अशें कोणी स्कॅम करून पयशे घेतला म्हाजी कितलीं जाण आनी कलिग्स आसा तांकांय घेतला सो तो कितें म्हणपा लागलो एक दीस तुमी सगळीं येया वांगडा सो हांव गेलें ताका मेळपा आनी तांकां सगळ्याक व्हेलें तांकां सगळ्याक व्हेलें आमी असो सांगलें सो आमच्या वांगडा अशें अशें जालां सगळें आमचें ताका सांगलें सो तेतून वेळ जेन्ना तो कितें म्हणपा लागलो आतां तो खंय आसा आमकां सारकी खबर ना खंय आसा तो मागीर तो कितें म्हणपा लागलो तेणें न्हू आमची भितरल्या हांकां ऑनलायन आमकां कॉल करता तो अरविंद कॉल करता मेसेज पळयता बट आमचो फोन घेयना थोड्यांचोच घेता सो तो पोलिसान कितें सांगलें आपूण तुमकां एक लिंक धाडटा तुमी ते लिंक ताका धाडा सो तेजो फोन तरी ट्रेस जातलो खंय आसा तो सो तेणी लिंक धाडलें तें आमी ताका धाडलें तें अरविंदा पयलीं तो बॅरीन आसा ट्रेस जालें हेजे मुखार कांयच ना ती जी कंप्लेन आशिल्ली आमची थंयच क्लोज जाली तो म्हणपा लागलो कितें समज इशू आसा जाल्यार मागीर कितें आमकां कळटा हेजे फुडें जाल्यार आमी तुका सांगता SP राहुल गुप्ता फुडें सुद्दां आमी उलयल्ले बट तो म्हाका कितें इशू आसा जाल्यार सांगता मागीर आमी कितें करतलीं कांयच ऑप्शन ना कोण कांयच मुखाली कांय सांगत ना सो आमकां आनी एक चेडूं मेळ्ळें जेचे 8 लाख खाल्ला मिनान जी अरविंदाची भयण आसा पळय तेणें खाल्लें ताका हें आसा पळय हेणें खाल्ला जे हांगा व्हरता म्हणून ताका सांगलें न्यूझिलंड ऑर स्विझर्लंड खंय तरी धाडटा म्हणून सांगलें 8 लाख घेतल्या तेज्या कडेन आनी ही जी तेंची पयशे घेवपाक 2023 ह्याच्यान चालू आसा तेजें मिना
19नाच्यान चालू आसा पयशे घेवपाचे. सो तेकाय बीन तूं बाबड्या कळ्ळें की बाबा आमी बीन तितून आसा म्हणून. सो आमी कितें केलें तेका न्हू लास्ट हे चेडवाक कितें केलें आमकां बीन कळनाशिल्लें म्हणजे ही भयण हेका हांवें पयलीं कॉल केल्लो हे डिनाय करता तो आपल्या भावूच न्हू म्हणून. सो मागीर ते चेडूं कितें म्हणपाक लागलें आपल्याक एक एजंटालो कॉल येयल्लो की बाबा कुरियराची तुजी डॉक्युमेंट्स आसा ते सगळे धाडटा म्हणून तुका. बट तो एजंट जो मनीस उलयलो तो अरविंद. सो ते आमकां मागीर कळ्ळें तेजेच एजंट जावन उलयला म्हणून. सो आमी सगळीं मेळ्यान म्हापसा पोलीस स्टेशनार गेली. सो आतां मिनाचेर कंप्लेन करतली नाल्यार कितें आतां मुखार कितें स्टेप घेतली म्हणून. सो पुलिसांनी आमकां कितें सांगलें तुमची कंप्लेन आमी हांगा घेयना. तुमी तुमची नेटीव पोलीस स्टेशनार वचा आनी कंप्लेन करा. बिकॉज तुमी हांगा कांय दिवपाक शकना. बिकॉज तेणी तुमी तेका पयशे धाडल्या ना तुमी तेका धाडले. सो तुमची पोलीस स्टेशनार वचा आनी आमचे तेणी कांयच आयकलें ना. आमचे ते कांय केअरूच करूना. सो मागीर आमी प्रतिमाक कॉल केलो कित्याक आमी तेजी विडियोज पळयला की बाबा तें कितें काम आसल्यार फुडें येता. सो आमी तेका उलो मारलो की आमची तूं थंय येवन कितें हेल्प कर. बिकॉज कोणूच पुलीस आमची केसूच घेवपाक सोदना. दॅट्स वाय दॅट्स इट. हांव मागतां रिस्पेक्टेड पुलीस स्टेशना कडल्यान की तुमचे आयज जो आतां व्हिडिओ आवट जाला तो सगळ्या कडेन पावतलो. कित्याक दिसा टेंडर यूथ तुमी चिंतात तांचे तुमी यू आर डिमोरलायझींग देम बिफोर देअर वर्क स्टार्ट्स. हाव इट्स गोना बी हेंकां धरून हाडात. भाव मेळना म्हणटात न्ही तुमी बारेन आसा न्ही. बारेन तुमी पावनात न्ही. सालिगांव पूण पावतले तुमी. डॉमिनोजाच्या वयर पूण तुमी पावतले. आमी सांगलें मॅडम थंयच आसा ऑफिस तुमगेलें पुलीस स्टेशना ऑपोजिटी आसा या म्हणून ते पण ना म्हणपाक लागले. ते येवपाकूच रेडी What does this say? You don't even have to go anywhere far. नाल्यार 20-40 किलोमिटर बरें वता मरे तुमी आमचे असल्या लोकांक त्रास करपाक आमचे असल्या लोकांचे रेट घालपाक. आणि पुलीस स्टेशनाच्या सायडीनूच आसा ताजें घर ताजें ऑफिस. सो वाय यू आर नॉट गोईंग. वॉट इज हॅपनिंग. तुमकां कितले हप्ते पावल्या नाकाक धरल्यार तोंड उक्तें जाता खंय. आमी मागतात कितें जावं कायद्यान एक गोंयकार भुरगीं यूथ यू आर सेटिंग अ बॅड एक्झाम्पल टू देम. मागीर ते खंयचे वायसीस घेतात रॉंग हितूंत वतात तेन्ना मागीर तुमी उलयतात. पूण तुमी तांकां पळय न्याय दिवपाक जाय तांकां. आमकां जस्टीस जाय मॅडम. आणि समज आमी फाल सकाळ कितें केलें तेंकां मारलें विचारपा जायना की एनीथिंग. आतां म्हाका सांग तितूंतल्यान भितर 2 जाण डिप्रेशनाक घेतल्या. आय डींट वॉन्ट टू से दीस. 2 जाण भुरगे खंय तांच्या ग्रुपांतले डिप्रेशनाक घेतला. एकल्यान ऑलरेडी अटेम्प्ट टू कमीट टू हे गेलें सुसायड. हू इज आन्सरेबल. कोणाचे भुरगे ना जातले. तुमी रावल्या कितें आमचे गोंयचे भुरगे अशे जीव दिवन मरतले आनी मागीर तुमी एक्शन घेतले म्हणून. अरे प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. गो एंड कॅच नो. धर त्या मिना खोपाक आनी घाल भितर. फ्रॉम वेरी शी ओरिजिनली गो. झारखंड गोंयचे न्हू ते झारखंडचे ते हांगचे कांय ना. हांगा फक्त रावन ते लोकांक नाडपाचें केलें तेणें आनी कांय ना. सो हेजेर मातशें लक्ष घालचें. आनी मिडिया भावा कडेन मागता मातशें वचात आनी मातशें ते रिस्पेक्टेड म्हापसा पुलीस स्टेशनाक तुमी विचारात की वेन द यूथ हॅव डन दीस कंप्लेन ऑफ जॉब स्कॅम on this Meena Khop who is next to your police station, why you are not taking action? Because I take you all as the fourth pillar of democracy and I know it's a powerful तुमचे हें जे तुमचे आसा पळय फोर्थ पिलर ऑफ जे पुलिसां कडेन जायना जे खंयच्या मंत्र्यां कडेन जायना ते तुमचे कडेन जाता. तुमकां लागून जाय ते गोंयांत कितले तरी लोकांनी जस्टीस मेळ्ळी आसा. तो हांव हात मागता आयज हात जोडून मागता की हेंकां मातशें सपोर्ट करा म्हणून. देव बरें करूं. नांव सांगा. नांव सांग. माझे नाव शोभिना हांव सावड्ड्या रावता. मागे नाव हजिया सय्यद हांव सावड्ड्या रावता. हांव चर्चिल सालिगांव रावता. म्हजें नाव कल्पेश मौजेकर हांव बोमा रावता. बाबाचो जॅक्सन डिकोस्टा फ्रॉम सालिगांव. म्हजें नाव विराज वेळी हांव विराज वेली फ्रॉम रिवना. युस्टीन फ्रॉम ऑल्सो रिवना. म्हजें नाव महेश कामनी हांव सालिगांव रावता. आनी आमकां सगळ्याक जस्टीस जाय एका हांगा हाडपाचें. आमी ताका मारलो कितें केलें न्हू फाल्यां आमकां फाल्यां विचारपा येवपा जायना. Don't force the youth to take a lawyer in their hands. कितें केलें न्हू आमकां मारून सोडलें. पूण कोणें आमकां एक उतरां विचारपा येना कितें ना. पयशे मेळो मेळना खबर तो मेळपा जाय इतलेंच. आनी तेका कितले मागीर तुमी जायते जाण आसा. बट आयज सगळीं येवपा पावना. सो आमी इतलें. Because it was a last minute call. I said, okay, come, we'll try to आनी do it. हो सगळे पयसे आतां हे कोण पळयता पळयना म्हाका खबर ना. बट हो सगळ्या कडेन पावता. सगळ्याक share करपा जाय. खाल्ला अशें नाका फाल सकाळ लोक जा पण आनी कितले भुरग्यांनी नाडले आसतले. कोणा नाडले. This is just one group. God knows how many youth they must have duped. वयल्यान आमकां 17 जाण मेळ्ळे. आनी कितले कितले जाणां जाणां लोकांक सांगता आनी ते इवन येयात. आतां हाल्ली तेणे आतां कोण फेक प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट्स करता म्हणल्यार कालूच तेका अरेस्ट करून पोलीस स्टेशनार ते बीन आमकां ते पोलीस स्टेशनार तेणे पियानच सांगला काय कोण तरी तेणे पोलीस स्टेशनार आसतना कालूच तेका अरेस्ट करून व्हेल्लो की तेणे प्रॉपर्टीचे फेक डॉक्युमेंट्स करता म्हणून ते. सो तेजे अगेन्स्ट खूब केसीस आसा थंय आनी आजुनी कोणी तेजे एक्शनूच घेवना. And last one more thing, म्हाका सांगता ते मीना म्हणटा ती हिरोईन आसा पळय मीना म्हणटा ती
म्हाका विचारूंक जाय जॉब स्कॅमाचे इतले गव्हर्मेंटाचे जॉब स्कॅमाचे भायर सरले तेन्ना तुवें पळयला कितल्यो हिरोइन्यो भायर सरल्यो हां आनी तांचे वॉयस मेल देखून भायर सरले मेसेजीस भायर सरले की यू नो हांव हेका बरें आसा तो आमचो करतलो नांवां घेवन तेणी सांगिल्लें आसा पूण ती बेल घेवन आयज सुसेगाद आसा ऑडी बीन व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो प्रॉपर्टी घेवन आतां म्हाका विचारपाक हेजे गॉडफादर कोण काय म्हणून गोंयांतलो इतले जाणांतले आसा पळय तितूंतले ताजो गॉडफादर कोण तो कळपाक जाय कित्याक म्हापसा पुलीस इज नॉट टेकिंग एक्शन शी हा ऑफिस इज देर ओनली सो हू इज हर गॉडफादर वी वॉन्ट टू नो ना जे जाता तितले बेगीन आणि हे पण किया घेतला अंगेले सगळे पैसे कष्टाचे पयशे घेवन किया घेवन वयल्यान न्यू घालतात किया घेऊन भावती पळय लज आसपाक जाय मरे आरामचे पयशे खातात ते तुमी काम करा कष्ट करा मरे तांच्या आवय बापाचे रक्ताचे पयशे ते फाल्यां आनी कोणा वांगडा जावपा नाका सो आणि व्हिडिओ जाय तितले शेअर करा कित्याक तेंगेले पयशे मातशी उरपा जातले थँक्यू थँक्यू